नमस्कार. आता हांव थायलंडाच्या एका गांवांत आसा. ह्या गांवाचें नांव जावन आसा पेचुबुरी. ह्या गांवांत म्हळ्यार ह्या शहरांत एका जाग्यार एक माठे म्हळ्यार गुहे म्हणटात आमी, गुफा म्हणटात काले गुहे म्हणटात, ते एक गुहे आसा ह्या जाग्यार. तशें ह्या जाग्याक हांवें आतां विजीट करूंक वचचें. म्हज्या चॅनलाचें नांव पिंटो क्रिएशन्स. हांव सदांच गांवचे आनी थायलंडचे विडियोज घालून आसता. तुमी लास्ट टायम पळोवंक पुरो हांव एका विमाना भितर गेल्लो. तो विडियो तुमी हांगा सकयल डिस्क्रिप्शनांत आसा, तुमी चॅक करात ताचें लिंक. तशें आयच्या विडियोंत हांव गुहे पळोवंक येता. थायलंडांत मस्त गुहे आसात, तशें ह्या जाग्यार एक ल्हानशें गुहे आसा. ते गुहे पळोवंक हांव येता. पयलें हांगा हांवें टिकेट काडीचें. टिकेट काडून आनी भितर वाट आसा. हांगा सुबीत करून तांणी ह्या जाग्याक बरें करून केलां. हांगा टॉयलेटां, मागीर रेस्टरूमां, मागीर बरें बसूंक जागे आनी पुरो आसात. ते पयलें टिकेट काडून हांव भितर वेतलो. मागीर तुमकां हांव हांगाचें गुहे म्हणटात पळय, जे बुयार जे माटे हांव तुमकां दाखयतलो. या गी. हांगा आतां हांवें टिकेट काडली. टिकेट फकत 10 बाट. तशें टिकेट काडून आतां हांव भितर वेता. टिकेट काडून भितर गेल्या उपरांत हांगा पळया ह्या जाग्या विशयींत मस्त म्हळ्यार हे माटेक जे कितें आमी पळोवंक येता त्या माट्या विशयींत त्या माट्या भितरचे फोटोज पुरो काडून हांगा घाल्यात. बारी सुबीत आसा, तुमी पळया हांगा. हांगा पळया माट्याचे भितर आसचे पागोडा म्हणटात तुमी हांगा पळोवंक पुरो वायट. हे बुद्धिजमाचे पागोडा गांवांत गोरी बरी काल बांदतात म्हणटात तशें हांगा पागोडा आसा. तशें माट्या भितर पळया हांगा वयर बुद्धाच्यो पुरो हे आसात काले स्टॅच्यूज म्हणटात काले म्हणटा आमी ताका इमाज्यो म्हणटात. हांगा पळया हें अशें आसा आनी हांगा वयरतान सुर्याची किरणां भितर येताना जागो बारी सुबीत दिसता. ते आमी पळोवंक येतले हांव. हांगा पळया ह्या जाग्याचें नांव जावन आसा खाओ लुआंग केव. हांगा पळया भितर कालें पुरो आसा, ताचे पुरो तस्वीरो तांणी एकान हांगा घाल्यात. भायर वचूंक डोर आसा पळया, ऑटोमॅटीक डोर. तशें ह्या दोरांड्यान हांव आतां भायर वेता. म्हळ्यार हे आतां भितरीची वाट आसा हांगा. हांगासर पळया हो ल्हानसो एक जागो. ह्या जाग्यार बसची वेवस्था, मागीर टॉयलेट बरें सुबीत करून पुरो करून दवरलां. आनी हे जागो मस्त नितळ करून मेंटेन केला. एका कुशीन तुमी पळोवंक गेल्यार बारी सुबीत करून हांगा जान्न पुसून म्हणले बरी दवरला हो जागो. बारी सुबीत. हांगा फावंटन आसा.
तशें म्हळ्यार गुहे वचूंक वाट ती आसा तशें आमी तेणे चलोवन तेणे आतां वेतलो पळय हांगा गांव हांगा नांव घालां कावलवांक केव वचूंक वाट इतल्यान तुका ह्या जाग्यार इल्लें जागृत करचें गावलें म्हळ्यार हांव तुमकां सांगता हांवें जागृत करून सांगले विशय कितें म्हळ्यार ह्या जाग्यार मस्त मांकोड आसात थायलंडच्या मांकडाची स्टोरी काले म्हळ्यार तुमच्या हातांत खाले आसा पळय ते पळयनात त्या खाणीन चलतात तुमच्या हातांत गाडयेची चावी आसूं बरो खाण आसूं बरो ल्हानशें बॅग आसूं बरो त्या बॅगान फोन आसूं बरो जागृत करीचे कित्याक म्हळ्यार त्या खाणीन धांवतात ते पळयनात कित्याक म्हळ्यार ते चिंतात कालें खावंक आसा म्हणून तशें थायलंडांत खंय गेल्यार खंयच्याय जाग्यार गेल्यार ते मांकोड आल्यार तुमी जागृत करीचे हांगा आतां वाट आसा भितर हेची एक दारोटो आसा हांगा एक स्टील आसा हांगा भितर आसा दिसता की हें जावन आसा तें गुहे भुंयार वचूंक मेळटा गेल्यांत फुडें अशें आसा हें आतां स्टार्टींग पॉयंट तशें आमी ह्या मेटल्यान सकयल येतले सकयल हांव वचून तुमकां दाखयतलो भितर काळोख आनी आसा जे जायचे देखून पळय लायटांनी पुरो घाल्यात आनी वयरतान सुर्याची किरणां हांगा पडटात बरें मेटांनी पुरो केल्या हांगा तशें आतां मेटांनी सकयल वयचें थायलंडांत कालें कितें आसल्यार जे पुरो गोल्डन कलरान पुरो पेंट करतात तशें हांगा हें एक्चुअली लायमस्टोन म्हणटात हें लायमस्टोन फॉर्म म्हळ्यार उदक आनी पडून उदकाच्या शेळ्यान म्हणटात पळय उदकाची पावळी देंवन देंवन अशें फॉर्म जावचें खंय हें पुरो लायमस्टोन म्हळ्यार सुन्याचो फातर म्हणटात तशें हें एक मनशान सिमेंटीन करून दवरलें दिसता तुमकां फस्ट पळयतना बट हें करून दवरलें न्ही हें फूल नॅचरल थोडे कडेन हांवें थायलंडांत पळयलां फुकेट आनी क्राबियांनी तुमी गेल्यार थोडे कडेन हे गुहे म्हणटात पळय केव भायर सुबीत म्हळ्यार गोल्डन कलरांत आसात बारीक ताका लायट्स पुरो घालून भायर सुबीत करून तांणी दवरला तुमी क्राबी गेल्यार ते एक रायली बीच आसा थंय वचून तुमी पळया थंय इसारा डायमंड केव म्हण त्या जाग्याचें नांव भायर सुबीत आसा जागो हांव थंय गेलां म्हजे विडियोज त्या विशयात आसात म्हज्या युट्यूबार चॅक करा तुमकां सांगलें हांवें म्हज्या युट्यूब चॅनलाचें नांव पिंटो क्रिएशन्स थायलंडाचे मस्त विडियोज थंय आसात क्राबीचे फुकेटचे मागीर पातया मागीर नॉर्थ थायलंड बँकॉकचे बरो मस्त विडियो आसात तुमी पळया तुमकां एक आयडिया येतली तशें हांगा पळया भायर सुबीत आसा पूण हांगा इल्लो कलर सिमेंट असो म्हळ्यार हें खंय ओरिजिनल कलर तांणी कलर कांय चेंज करुना बट म्हाका गोत्तुना फुकेट क्राबी कलर ओरिजिनल गी आनी तांणी केला गी पूण पळयतना तें ओरिजिनल कलर म्हूण चिंता कित्याक म्हळ्यार भितर तशें पेंट करूंक जायना तें भायर सुबीत आसा तशें हांगाय भायर सुबीत आसा हांगा पळया अशें देवलां एक कॉंक्रिटान डिजायन केल्लें बरी तशें हांगाय पळया बुद्धाचे मुर्ती हांगाय दवरल्यात इमाज म्हणून येता आमी हांगाय आसा तशें आतां हांव सकयल वयतां सकयल पळया कशें आसा म्हणून पूण ह्या जाग्यार वयरताना उजवाड पडटा वय थंय फोटोर आसा पूण आतां कितल्या वेळार म्हणून गोत्तुना तशें वचून पळया आमी भितर हांगा रिगल्या उपरांत तुमी पळया पयस एक बारी सुबीत करून गोल्डन म्हळ्यार भांगराच्या कलराची एक व्हडली इमाज आसा बुद्धाची थंय बसला तो हें थायलंड तुमकां गोत्ता आसूं बरो थायलंड 90% बुद्धिस्ट कंट्री हांगा म्हळ्यार रिलीजन इंडियांतल्यान आयिल्लें तुमी किंग अशोक ताची हिस्ट्री तुमी वाचल्या जाल्यार काळिंगा म्हळ्यार त्या विशयान तुमी वाचल्या जाल्यार कालिंगा म्हळ्यार आतां ओरिसांत आसा तो जागो त्या वेळार तांणी युध्द पुरा केल्लें लढाई पुरा जाल्ली तशें ताच्या पुतांनी थायलंडाक बुद्धिजम हाडिल्लें तशें हांगाचो लोक बुद्धिस्ट हाका भारी मानता हांगा 90% लोक बुद्धिस्ट क्रिस्तांव फकत 2% तशें हांगा थायलंडांत हर एक जाग्यार बुद्धिजम चिंता आसचें चडावत पळोवंक गेल्यार तशें हांव त्या विशयान आनी सांगता तुमकां तशें हांगा तुमी पळया थंय एक मुर्ती आसा इमाज आसा बुद्धाची बारी व्हडली करून दवरली आतां आमी थंय वयतले हांव ह्या जाग्याक हांव पयलीं आयलां बट ह्या जाग्या विशीं तुमकां सांगयात म्हणून म्हाका एक मन जालें तशें आयलो म्हजें हांगाचें मेन म्हळ्यार म्हाका खाल पळोवंक जाय म्हळ्यार ह्या जाग्यार तो उजवाड येवचो भितर
तशें तुमकां हांवें सांगलें. आतां पळय हांव तुमकां दाखयतां. म्हळ्यार वयर आसा अशें पडल्यार दिसता की नाल्यार वयर थंयतान उजवाड भितर येता. तो भितर आयिल्लो हांगा भायर सुबीत करून ह्या जाग्यार रिफ्लेक्ट जाता धरणीर. तें म्हाका पळोवंक जाय आसलें, देखून हांव आयिल्लो. तशें इल्ल्या वेळान तो उजवाड भितर येतलो. ताचे पयलें हे जागो हांव इल्लो एक्सप्लोर करतां. खालें बरो आसा पळय ह्या जाग्यार जायतगी. तुमकां हांवें चारय कुशीन हो जागो दाखयलो. मुखार आसा दाखोवंक, पूण तुमी हांगा पळया आड बोडिल्लो बुद्ध हांगा आसा. तशें मुखार वचूंक ही वाट आसा तेन्ना हांगा पळया बुद्ध हांगा न्हिदला. आड बोडला न्हियेत. तशें थोडे कडेन बशिल्लो, थोडे कडेन उबे राविल्लो, थोडे कडेन बसून जपाप म्हणटात पळय हें करतालो खालें. बसून ध्यान केल्लो. मस्त म्हणचे बुद्धाचे इमाज्यो ह्या थायलंडांत आसात. हांगा अशें आड बोडलो बुद्ध म्हणटात ताका अशें न्हिदून अशें पळोवचें. तशें हांगा एक दरवटो आसा हांगा पळया. ह्या दरवट्यान हांव भितर येता. हांगा खाले आसा पळया. तशें त्या दरवट्यान हांव भितर आयिल्लो. हांगाय अशेंत वयरतान उजवाडीचो जागो आसा. पूण त्या कुशीक पळोवचें जाल्यार थंय इमाजी पुरा दवरून सडावत मागणी आनी करतात. म्हळ्यार पुजा करचें, मागणें करचें. पूण हांगा सडा तुमी पळोवंक गेल्यार लोक हांगा फोटोज काडटा. म्हळ्यार एक बरो उजवाड वयरतान सकयल येताना पळोवंक बरें दिसता. तशें एक बरेंशें बॅकग्रावंड पळोवंक बरो म्हज्या पट्ट्यान सुद्दां उजवाड आसा. तशें जाल्ल्यान हो जागो तशें हांगा फोटो काडूंक म्हणून हें जाला. आनी वयरतान तुमी पळोवंक गेल्यार फाळां पुरा देंवल्यांत वडा रुखाच्या फाळां बरीं. एक्चुअली वडा रुखाच्यो फाळां न्ही ते गांवांत एक आश्वथा मरां म्हणटात. म्हळ्यार तुमी हिंदुंच्या टॅम्पला कडेन पळोवंक पुरो एक रूख आसता. पीपल का पेड म्हणटात हिंदींत. तशें ताची फाळां वयरतान हांगा देंवल्यांत. आनी हांगा तशेंच हाचें फॉर्मेशन आसा काल्याचें लायमस्टोनाचें. हांवें तुमकां फावडर सांगलें. तशें हांगा जागो बरो आसा. उजवाड आसा ह्या जाग्यार. तशें आमी चलून भितर वयतले. भितर वचून थंय खाले आसा पळयतले. वाटेन येने पुरा इमाजीत दवरल्यात. आज हवो बारी थंड आसा. म्हळ्यार भायर दग ना. तशें भितर थंड आसा. बारी बरें आसा. पळया बरो उजवाड आसा हांगा. वयरतान एक स्पॉटलायट गेल्ले बरी उजवाड येता भितर. आनी ह्या गुहे भितर आमी चलून वशीत. कितलें बरें आसा पळय हांगा. भितरय बारी लायट्स पुरा घालून बारी सुबीत करून दवरलां थंय पळया. हांव आतां थंय वता. हांगा पळय हांगा फुल्ल काळोख आसल्यान हांगा इल्ले लायट घाल्यात. अशें पळया अशें तुमी बारी सुबीत फॉर्मेशन म्हणटा आमी हाचें जी सावळी ती पडटा आसतली. बारी सुबीत फॉर्मेशन हाचें लायमस्टोनाचें. अशें भोगता की सिमेंटीन केलां आसतलें म्हणून. पूण न्हय, हें बिलकूल नॅचरल. आनी हांगा एक माटें आसा पळया. हांगा एक माटें. ह्या माट्या भितर या.
हंगेल्ले बघून असं जे कालें आसा पळय हांगा बारी क्युरियोसिटी म्हाका हांगा लायट घालून तांणी इमाजत दवरल्या लायट घालून आनी इमाज बरो दवरून शृंगार आयला पळया वो ऋषी म्हणटा ताका बुद्धाच्या सांगात आसलो ऋषी खंय वो म्हाका गुर्तुना आनी पुरा सर्पाची पुरा बेतां करून दवरल्यांत तालवारयो मागीर सर्पाची मजजेन दाखयल्ल्या बेतकाटी बरी म्हाका दिसता हांगा पळया मस्त आसा पळोवन पुरोळे ओ तें आसा पळया दिसता की मजेच्या बेतकाटी बरी दिसता म्हाका ताची तकली सर्पाच्या तकली बरी करून दवरल्या आनी हांगा राखवाल एक वाघ आसा तालवारी आसात आनी सिंह पुरा हांगा आसा पळया तुमकां म्हजी सावळी पडटा बरो हांगा कित्याक म्हळ्यार लायट घाल्यात तशें पळोवंक गेल्यार जाल्यार वयरतान हांगा एक माटें आसा ल्हानशें तें तांणी उजवाड भितर येता तशें हांगा एक निसनीर वयर वचून वाट करून दवरल्या पळया हांगा वचून पळयता हांव कालें आसा म्हणून ह्या वाटेक तांणी बंद केलां हाचें कारण कितें म्हळ्यार म्हाका दिसता ही निसण कांय घट आसची ना कांय पडत म्हणल्या उद्देशान बंद करून दवरलां तशें आमी हांगा वेचें नाका बेश्ट हांगा वयरतान पयसतान पळयल्यार पुरो कळ्ळें गे कितें म्हणटात ह्या आतां वयरतान आतां हांवें सकयल पडल्यार म्हाका अशें दिसता एकदम शांत आसा भायरतान कोगळ्यांगी कावळ्यांगी बोंबरलो आवाज मात्र आयकता तुमी सोम आयकल्यार तुमकां आयकूंक पुरो आनी हांवें सलच्या मेटांचो आवाज मात्र आयकता कित्याक म्हळ्यार एक बुयार भितर गुहे तशें आदी मोगांत लोक गुहे भितर रावतालो खंय म्हणून सांगणी आसा रावतालो जावंक पुरो आमकां गुर्तुना पळया तशें हें आतां आमी आदी मोगांत गुहेंत रावले बरी गुहे भितर आयलां तुमकां दाखोवच्या खातीर तशें आतां लो फाटीं वेचें फाटीं त्या जाग्याक वेचें तशें आतां आमी ह्या बुयारांतावन भायर वेचें म्हळ्यार तें एक एंट्रन्स आसलें पळया तुमकां हांवें सांगलें वयरतान मळबातान सुर्याची किरणां भितर येतात म्हणून थंय वेचें पळया आतां किरणां येतात गिनांगी म्हणून तशें ह्या दारवटल्यान आतां आमी त्या कुशीक वेता येया पळया आणखी आयिल्लो दिसना सुर्याची किरणां भितर उजवाड चडला पूण आतां वेट करचें वरां आतां 10 जालीं गुर्तुना म्हाका आतां ह्या टायमार सुर्याची किरणां भितर येतात गिनांगी म्हणून इल्ले वेळ राखचें आनी पळोवचें आतां हांगा लोक मस्त चडला ट्युरिस्ट भोंवंक येतात मस्त गांवचे म्हळ्यार थायलंडाचे न्ही ह्या गांवांत दुसऱ्या गांवचे म्हणजे स्कॅन्डिनेवियन कंट्रीचे युरोपाचे चायनाचे मलेशियाचे कोरियाचे जापानाचे इंडियाचे खंयच्या गांवचो लोक हांगा भोंवंक येता कारण कितें म्हळ्यार ह्या गांवांत ट्युरिजमा खातीर इतलें सोबीत करून दवरलां गी तुमी फातींवचे नात अरे कडेन जाय तितली वेवस्था आसा टॉयलेट गी रेस्टरूम गी आनी खालें जाय तुमकां गरजेचें म्हणजे रेस्ट करूंक जाय आसलो जागो नितळाय आनी कम्युनिकेशन आनी बरे जाग्याची मांडावळ बसची गी आनी वेची गी ट्रॅवल करची गी पुरा बरी करून दवरल्या ह्या गांवांत तशें जाल्ल्यान हांगा लोक मस्त भोंवंक येता आनी मस्त सेफ्टी आसा हांगा कोणी मनशांक कोणाकी दोशिनात तें मस्त गरजेचें जावन आसा तशें जाल्ल्यान हो गांव थायलंड ट्युरिजमा खातीर मस्त फेमस जावन आसा तुमी जाणा जावंक पुरो तशें पळया ती आमी सोलून आयिल्लो जागो तशें तेंतान इल्लें वत भितर येवंक सुरू जालां आनी हांगातान आतां येतलें कित्याक म्हळ्यार ऑलरेडी हांगा किरणां क्रॉस येवन परतेत आसात पळया गी थंय पळया गी अशें थंय पळया म्हळ्यार तेंतान आतां सकयल येतात मागीर थंय पडतात हांगा पळया थंय पडतात तेंतान पडून हांगा येतात ह्या धनीर येतात ते दाळा पळोवंक हो जागो मस्त सोबीत दिसता खंय तशें आतां हांव इल्लें वेट करचें इल्लें वेट करया मागीर पळया
तशें हांव मस्त वेळ राखलो हांवें चिंतलें हांकां हांगा वत येन अशें केली हांगा उजवाड टाकून ना म्हणून पूण हांवें हांगाच्या मॉंक म्हळ्यार हांगाचे ऋषी म्हणटात स्वामी म्हणटात तांचे लागीं हांवें विचारलें ते म्हणाले आतां वत येना कित्याक म्हळ्यार आतां वत क्रॉस येता वो जानेवारीचो लास्ट हप्तो वो नेक्स्ट हप्त्यान म्हळ्यार फेब्रुवारीन परत वत वंकडे येताना हो उजवाड ह्या जाग्यार पडटलो तशें जाल्ल्यान आनी ह्या जाग्यार हांव चड आनी हांव रावचो ना कित्याक म्हळ्यार तुमकां सडत हांगा काल कितें आसा हांवें तुमकां दाखयलें हांगाच्यो इमाज्यो आनी हांगाचे गुहे काले म्हणटात पळय भुंया काले हे हांगाचो जागो तुमकां हांवें दाखयलो तशें जाल्ल्यान हांव मुंदासून वेतां तशें जाल्ल्यान तुमकां हांव परत मेळटलो म्हज्या चॅनलाच्या आनी एका नव्या व्हिडियोन परत मेळटलो तेदो मुसोर म्हजें चॅनल पळया म्हज्या चॅनलान मस्त व्हिडियो आसा तशें थायलंडाचे मस्त व्हिडियो आनी पुरो आसा तर तुमकां मस्त देव बरें करूं म्हज्या चॅनलाचे म्हजो व्हिडियो पळयल्या खातीर तशेंच सहकार दिल्ल्या खातीर म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा म्हज्या चॅनलाचें नांव तुमी ऑर्डर सांगलां पिंटू क्रिएशन्स म्हणून परत आनी एका व्हिडियोन परत मेळया तेदो मुसोर टेक केअर बाय सकयल बुद्धाचे इमाज्यो पुरो आसल्यान हांगा बुद्धिस्ट लोक येवन मागणी आनी पुरो करतात म्हळ्यार हांगा गांवच्यो बरी आमच्या गांवांत पळय कशें गुड्यार आनी खंय खंय वचून देवळां बरां बांदून कशें करतात की तशें हांचें तशेंच एक संस्कृती आसा हांगा ह्या गांवांत एक्चुली बुद्धिस्ट ते हिंदवां बरीच मुनियत पूण ते हिंदवांच्या देवाक पातयेनात हांगा पातयेतात पुरो मिक्स तांचें बिलीफ तशें ते खंय पुरो गोंयांनी पुरो आसात आनी थंय बुद्धाचे इमाज्यो पुरो दवरून पुजा करचें आनी मागणी करचें पुरो तांचें सदांचें आनी हांगासर लोक एकदम शांत भारी सुबीत नितळ करून दवरला हो जागो आतां हांगा मस्त लोक आयलो हांगा ताना सकयलेचे तशें मस्त इस्कॉलाची भुरगीं बरा एकसले वस्त्र घालून हांगा एकसले वस्त्र घालून मस्त जाणां भोंवतात गांवांत काजारांत कॅटरिंगांनी गेल्ले बरी तशें मस्त जाण आतां यंगसर जाला तशें आमी आतां पाटयेचे पळया हो एक गुड्या भितर एक भुंयार म्हणटात गुहे म्हणटात आसा पूण भितर इलेक्ट्रिसिटी लायट पुरो बरें करून दवरलां नितळें आसा हांगा खंय कडेन कोयर गीर कांय ना एकदम नितळ करून दवरतात तशें तुमकां व्हिडियो बरो लागतलो चिंता वेचे आनी टी मेळया परत बाय बाय म्हणटा तुमकां आनी हांवें हांगा चलचें पाटी तशें आजच्या दिसाचे आमचे व्हिडियो काडचे हांगा सोंपता 12:11 जाली वत सुरू जालें